नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी अखिल भारतीय वैजकी विज्ञान संस्था एम्सची उंचेल्या दर्जाचो वैजकी शिक्षण आनी सेवा दिवपा खातीर तोखणाय केल्या. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्या खातीरचो प्रचार आयज सोंपता. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्यार 12 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 95 मतदारसंघात वट्ट 1351 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. गोंयांत 7 मेक जावपी वेंचणुकेचे फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची जाहीर सभा 27 एप्रिलाक वास्को जातली. हिंद प्रशांत वाठारांत उद्याक येवपी प्रादेशीक राजकीय परिस्थितींत आशियाई राष्ट्रांची घटमूट आनी एकवटीत संघटना आसियान रचनात्मक भुमिका वठोवपाक शकता अशें भारत मानता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलां. आनी खेळांत IPL क्रिकेटांत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत लखनौ सुपर जायंट्सान चेन्नई सुपर किंग्साक 6 गड्यांनी हारयले. आयज दिल्ली कॅपिटल्स आड गुजरात टायटन्स हो खेळ जातलो. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी अखिल भारतीय वैजकी विज्ञान संस्था एम्साची उंचेल्या दर्जाची वैजकी शिक्षण आनी सेवा दिवपा खातीर तोखणाय केल्या. काल जाल्ल्या एम्स ऋषिकेशच्या 4थ्या दिक्षांत सुवाळ्याक राष्ट्रपती मार्गदर्शन करताल्यो. वैजकी मळार संवसारीक दर्जाचें शिक्षण आनी सेवा दिवप हे अखिल भारतीय वैजकी विज्ञान संस्था एम्साचें राष्ट्रीय यश आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलां. वैजकी शास्त्रांतल्या चालू आशिल्ल्या नेटान जावपी बदलांचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी भर दिलो आनी विद्यार्थ्यांनी आजीवन शिकपाची बांदिलकी घेवपाचो पुरस्कार करून हे बदल आपणावपाचो उलो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मारला. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्या खातीरचो प्रचार आयज सोंपता. मतदारांक आकर्शीत करपा खातीर वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी देशभरात जायत्यो रॅली करत आसात. ह्या खातीर 13 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 89 मतदारसंघांनी मतदान शुक्रारा जातले. छत्तीसगडच्या जांजगीर चंपा लोकसभा मतदारसंघात प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी भौशीक बसकेंत उलोवप केलें. गरीब, तरणाटे, बायलां आनी शेतकारांचें कल्याण राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीचें प्राधान्य आसा अशें मोदी हांणी सांगलें. तशेंच तांणी महासमंद लोकसभा मतदारसंघांतल्या धामतारी शहरांत भौशीक बसकेंत उलोवप केलें. हाचे पयलीं राजस्थानच्या टोंक सवाई माधोपूर लोकसभा मतदारसंघांतल्या उनियारा हांगा वेंचणुकेच्या रॅलींतय प्रधानमंत्री मोदी हांणी उलोवप केलें. उत्तर प्रदेशांत भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी राजनाथ सिंग हांणी काल गौतम बुद्ध नगर जिल्ल्यांत पक्षाचो उमेदवार महेश शर्मा हाचे खातीर प्रचार केलो. आतां राज्यांत कायदो आनी सुवेवस्था, उदरगत, गुंतवणूक आनी बऱ्या प्रशासना खातीर वळखतात अशें तांणी ह्या वेळार हजर आशिल्ल्या लोकांक मार्गदर्शन करतना सांगलें. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी मेरठांत अरुण गोविल हांचे खातीर रोड शो केलो. ते आदी तांणी अस्तंत उत्तर प्रदेशांतल्या अमरोहा आनी बागपाट जिल्ल्यांतल्या रॅलींत उलोवप केल्लें. समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी अलीगढ जिल्ल्यांत सपा काँग्रेस युतीचे उमेदवार बिजेंद्र सिंग आनी हाथरसांतल्यान जसवीर बाल्मिकी हांचे खातीर रॅली काडली. बहुजन समाज पक्षाचे मुखेली मायावतीनूय मेरठ जिल्ल्यांतल्या पक्षाचो उमेदवार देबब्रत त्यागीक तेंको दिवपा खातीर रॅलींत उलोवप केलें. मध्य प्रदेश भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा हांणी जायत्या वेंचणुकांच्या बसकांनी उलोवप केलें. विकसीत भारता खातीर आमकां एक स्थिर, घटमूट आनी निर्णायक सरकार जाय अशें रिवा हांगाच्या मेळाव्याक उलोवप करतना तांणी सांगलें. कर्नाटकांत काँग्रेसीच्यो सरचिटणीस प्रियंका गांधी वाड्रा हांणी चित्रदुर्गांत भौशीक रॅली घेतली. ह्या वेळार उलयतना तांणी बेकारी आनी म्हारगायेचो प्रश्न मांडलो. केंद्र सरकार विरोधी पक्षांच्या राज्यांक निधी जारी करना असो आरोप काँग्रेसीचे सरचिटणीस हांणी केला. दुसरे वटेन भाजपा कर्नाटक अध्यक्ष BY विजेंद्रान कर्नाटकांतल्या काँग्रेसीच्या फुडारपणा खाला राज्य सरकाराचेर बायलांची राखण करपाक अपेस येयला म्हूण टिका केल्या. केरळांत काँग्रेसचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी काल सांजवेळार वायनाडांत भौशीक बसकेंत उलोवप केलें. काँग्रेसीचो जाहीरनामो गरीब, तरणाटे, शेतकार आनी बायलां खातीर आसा अशें सभेक मार्गदर्शन करतना खरगे हांणी सांगलें. समाजांत फूट घालपा खातीर न्हय तर लोकांच्या जिविता विशीं, शिक्षण आनी उत्पन्ना विशीं चड जाणून घेवपा खातीर काँग्रेस राष्ट्रव्यापी जाती आधारीत जनगणना हातांत घेतलो अशें चेंगनुरात जाल्ले भौशीक बसकेंत तांणी सांगलें. अस्तंत बंगालांत भाजपाच्यो वरिश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी रायगंज संसदीय मतदारसंघात भौशीक बसका घेतली. ते पयलीं ते पक्षाच्या दक्षिण मालदा उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर मालदा टावनांत जाल्ल्या रोड शोत वांटेकार जाल्ले. मजगतीं मणिपुरांत लोकसभा वेंचणूक खातीर दुसऱ्या पांवड्यार येवपी पयसुल्ल्या वाठारां खातीर मतदान पंगडांनी थारायिल्ल्या मतदान केंद्राचेर वचपाक प्रवास काल सुरू केलो.
फैजाबाद जिल्ह्यातल्या 2 विधानसभा विभागांच्या मतदान केंद्राचेर उरिल्ले पंगड आयज प्रवास सुरू करतले. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. Oh, hi, dude. How are you? बेस्ट यार. स्टँड अप इंडिया जिंदाबाद. स्टार्टअप इंडिया जिंदाबाद. अरे स्टार्टअप इंडियाच्या आदारान बिझनेस सुरू केलो आणि आकाशवाणीचेर जाहिरात दिली. वाव, म्हाका सांग मरे कशी ती. चल या तर आकाशवाणीचेर. आकाशवाणी पणजी आल्तिनो पणजी गोय. फोन नंबर 22244552. 2224455. जम्मू काश्मीरात शुक्रारा जावपी सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावण्यात जम्मू, सांबा, रियासी लोकसभा सुवातांचेर 17 लाखां वयर मतदार 22 उमेदवारांचे नशीब थारायतले. जम्मू लोकसभा मतदारसंघ भारतीय राजकारणांतल्या म्हत्वाच्या प्रभावा खातीर नामना मेळिल्लो आसा. जम्मू लोकसभा मतदारसंघांतल्यान ह्या लोकसभा वेंचणुकेंत भाजपा कडल्यान जुगल किशोर शर्मा आनी काँग्रेस वतीन रमण भल्ला हे मुखेल उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. जम्मू संसदीय मतदारसंघ जम्मू, सांबा आनी रियासी सयत 3 जिल्ल्यांनी पातळ्ळा आनी वट्ट 17,81,545 मतदार आसात. तातूंतले 9,21,462 दादले, 8,60,055 बायलो आनी 28 तृतीयपंथी आसात. 2,416 मतदार केंद्रां आनी 18 विधानसभा विभाग आसात. 2014 आनी 2019 वर्सा भाजपान जम्मू संसदीय मतदारसंघ जिखिल्लो. सध्याचो संसदी वांगडी जुगल किशोर शर्मा जैतिवंत जाल्ले. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावण्यार 12 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 95 मतदारसंघांत वट्ट 1,351 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. हातूंत मध्य प्रदेशांतल्या 29 बेतूल एसटी संसदीय मतदारसंघांतल्या स्थगीत वेंचणुके खातीर 8 उमेदवारांचो आस्पाव आसा. ते भायर गुजरातांतल्या सुरत संसदीय मतदारसंघांतलो 1 उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयला. तिसऱ्या पावण्यार जावपी वेंचणुके खातीर बेतूल लोकसभा सुवाते सयत 12 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 95 मतदारसंघां खातीर वट्ट 2,963 उमेदवारी दाखल जाल्यात अशें वेंचणूक आयोगान कळीत केलां. दाखल केल्ल्या सगळ्या नामांकनांची छाननी केल्या उपरांत 1,563 नामांकनां वैध थारली. ह्या पावण्या खातीर 7 मेक मतदान जातलें. गोंयांत 7 मेक जावपी लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची जाहीर सभा येता ते 29 एप्रिलाक वास्को जातली अशी माहिती भारतीय जनता पक्ष गोंय मुखेली सदानंद तानावडे हांणी काल सांजवेळार दिली. तानावडे हांणी नरेंद्र सावयकार आनी पक्षाच्या हेर वावुरप्यां सयत जुवारीनगर हांगाच्या बिट्स पिलांनी लागसार आशिल्ल्या सुवातीची पळोवणी केली. ही भौशीक सभा 27 एप्रिलाक सांजे 5 वरांचेर जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या गोंयांत जावपी जाहीर सभेक हजारांनी नागरीक उपस्थित आसतले अशी आस्त तानावडे हांणी उक्तायल्या. हिंद प्रशांत वाठारांत उदयाक येवपी प्रादेशीक राजकीय परिस्थितींत आशियाई राष्ट्रांची घटमूट आनी एकवटीत संघटना आसियान रचनात्मक भुमिका वठोवपाक शकता अशें भारत मानता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलां. पयल्या आशियाई फ्युचर फोरमांत व्हर्च्युअली उलयतना जयशंकर हांणी सांगलें. भारताचो हिंद प्रशांत महासागर उपक्रम आनी हिंद प्रशांत आशियान आउटलूक हांचे मदलो समन्वय सुरक्षा आव्हानांक तोंड दिवपी सहकार्याचो घटमूट आराखडो दिता. खेळांत IPL क्रिकेटांत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत लखनौ सुपर जायंट्सान चेन्नई सुपर किंग्साक 6 गडे राखून हारयले. जैता खातीरची 211 धांवड्यांची मोख लखनौ सुपर जायंट्सान 19.3 षटकांत सादली. लखनौ खातीर मार्कस स्टॉयनिसान सगळ्यांत चड 124 धांवड्यो केल्यो. ताका सामनावीराचो इनाम फावो जालो. ताचे पयलीं चेन्नई सुपर किंग्सान नेमून दिल्ल्या 20 षटकांनी 4 गडे वगडावन 210 धांवड्यो केल्यो. चेन्नई खातीर ऋतुराज गायकवाडान 108 धांवड्यो केल्यो. आयज सांजेच्या 7:30 वरांचेर दिल्लीच्या अरुण जेटली मैदानार दिल्ली कॅपिटल्स आनी गुजरात टायटन्स हांचे मजगतीं खेळ जातलो. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी अखिल भारतीय वैजकी विज्ञान संस्था एम्साची उंचेल्या दर्जाचें वैजकी शिक्षण आनी सेवा दिवपा खातीर तोखणाय केल्या. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावण्या खातीरचो प्रचार आयज सोंपता. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावण्यार 12 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 95 मतदारसंघांत वट्ट 1,351 उमेदवार रिंगणांत आसात. गोंयांत 7 मेक जावपी वेंचणुकेचे फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची जाहीर सभा 27 एप्रिलाक वास्को जातली. हिंद प्रशांत वाठारांत उदयाक येवपी प्रादेशीक राजकीय परिस्थितींत आशिया राष्ट्रांची घटमूट आनी एकवटीत संघटना आसियान रचनात्मक भुमिका वठोवपाक शकता अशें भारत मानता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी सांगलां. आनी खेळांत
IPL क्रिकेटात काल राती जाल्ल्या खेळात लखनौ सुपर जायंट्सान चेन्नई सुपर किंग्साक 6 गड्यांनी हारयले. आयज दिल्ली कॅपिटल्स आड गुजरात टायटन्स हो खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.